सुरवाती गीत गाऊया A13 पेज 6. ब्लासिया आणि रायमोन दिमेलो हांकां सर्गींचें सुख मागून ही मिसाची भेट हांव समर्पितां. तुमी तुमच्योय गरजो बारून भक्तीपणी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेयात. पेज नंबर 2. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. म्हज्या बाबणीन पवित्र गुट फावते परी समारंभ आमची पातकां ओडकून घेवया. दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगपार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परांकवार आनी रोग साक्षीण भाग्यवंत आगाता रोग साक्षिणीच्या दिरान आनी निर्मळपणाच्या गुणान सदांच तुका मानवली. तिचे विणवणेन आमकां तुजी दयाळाय मेळूं म्हूण मागता हांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. दाविदाचे दीस लागीं पावलल्यान ताणें आपल्या पुता सोलोमोनाक अशी बूद दिली. म्हजे मरणाचे दीस लागीं पावल्यात. धीर घे आनी काळजीदारपणान चल. मोइजेजाचे सुमूर्तीन बरयल्लें आसा तशें सर्वेस्वर तुज्या देवाच्या हुकुमांक पाडो दी. ताज्यो वाटो सांडू नाका. ताजे कायदे, ताच्यो आज्ञा, ताचे नेम आनी निर्णय सांबाळ. हे पोरी, तूं करूंक येवजिताय तितल्यांकूय फळ येवं आनी तूं वेताय थंय तुका येस मेळूं. आनी अशें म्हजे विशीं सांगून दवरलेल्या तें सर्वेस्पर शाती पावयशें करतलो. तुजे पूत तुज्या वाटांनी चल्ल्यार आनी सगल्या आपल्या काळजान आनी मनान म्हजे तांय विस्वासपणान दाखयल्यार इस्रायलाची शिवासणासोर बसलेलो कोण तरी आसतलोच. दावीद मरून आपल्या पुर्वजांशी गेलो आनी ताका दाविदाच्या शारान पुरलो. दाविदान 40 वर्सां
इस्रायलाचेर राजवट चलयली. हेब्रेवान रावन 7 वर्सां आनी जेरुजाल्याक रावन 33 वर्सां. आनी सोलोमोन आपल्या बापायक दाविदाचे शिंवासणार बसलो आनी अशें ताचें राज स्थिर उरलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तूं सगळ्यांचो राजा सर्वेस्परा. तुजें नांव व्हड व्हड जावं सर्वेस्परा. इस्राയേल आमच्या पुर्वजांच्या पापा सदांकाल सासनाच्या सासनांक जबाब. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूं व्हडतो आनी पदवेदार. तूंच लोकलोकीत जैतिवंत आनी वैभवी. कित्याक स्वर्गान आनी संवसारान आसा तितलें तुजेंच. जबाब. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा सगळी राजवटकी तुजी. सगळ्यावन तूं तोर आनी व्हरतो. गिरेस्तकाय आनी व्हडवीक तुजेच कडसून येतात. जबाब. तूं सगळ्यांचो राजा सर्वेस्परा. सगल्यांचो तूं राजा. तुज्याच हातान आसा शक्ती आनी बळ. तुज्याच हातांतली देंवतात व्हडपण आनी पदवी. जबाब. तूं सगळ्यांचो राजा सर्वेस्परा. उद्गार सगळीं उबी रावया. Sorak soy soy. Sorves sorak soy soy. Sorves sorak soy soy. Sorves sorak soy soy. देवाचे राज लागीं पावलां. शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. आनी तुज्या सगळ्या आसूं. परतून म्हणाय. जबाब नवो जबाब दियात. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सगळे आसूं. मार्को पोरमणे शुभ वर्तमान. म्हणमा तुका सोम्या. जेजून 12 शिसांक आपयले आनी मेळ्या आत्म्याचे तांकां पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी ताणें तांकां फरमायले. एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरो नाकात. न्हय बुती, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंगटाक दुडू. पांयांक वाणो घालात पूण दोळी आंगली न्हेसो नाकात. आनी तांकां सांगलें. खंयसरूय एका घरांत भितर सोशात ते स्वाते वेले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेनात जायत तांकां एक शिटकावणी कशी ते स्वाते वेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूल झाडून उडयात. म्हणटोच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सबार वायटकारांक तेल लावून बोरींग कोत्ताले. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका स्तुता. भेटून अंकित घेऊया. C38 पेज 44. तुमकांच बाबा सर्वोचे दिना तुका येगाये. तुमकांच बाबा सर्वोचे तुझे कोताचेले. मोजे आत्मे मोजे पांगे
उबी रावया. पेज नंबर 13. म्हज्या बाबळीन मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेन आमच्या नाके पोवी सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा सांतागाताच्या उगडासाक आमी हाडलां तें बलिदान आमकां बोगसोण्यान सोडवून हाडूं. आमी काल्तिकायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. पेज नंबर 14. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्यान सवे आसूं. तुमची काळजां बरात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. वय वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवासोर काळीन सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत क्रिस्ताक समर्पिल्ल्या सगळ्या सांतांताय तुजे विचित्र मोगाची मांडावळ आमी समारंभूंक फावो. मनशा कुळाच्या मूळ सैबाच्या पवित्रपणाक तूं आमकां परत आपयताय आनी तुवें बासायलोनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां भोगूंक दिताय. देखून सोर्दुतां आनी सांतां भोगतां सांगाती तांबोन आसतना तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर देव स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होजाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होजाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दवा पर्यंत तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब आमी दितले. भावार्थाचो गुट सोम्या. तुझे मरण आमी समरता आनी तूं परत येसर तुजें पुनर्जीवनपण परगटा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणांच्यान पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव करेन. देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताची कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयस बेचो उगडास कर. आनी लिओ आमचो पाप साहेब, कार्दियाल फिलिप नेरी फेरा आमचो आर्सबिस्म, सिमिया आमचो आशिल्ले बिस्मान सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या परवाशान उतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योन तांकवार मरे देवाची माई संगती, भाग्योन जुजे तिचो पती, भाग्योन धर्मतान सरकाणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासणांच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगातान ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सरपुतदार बापा सुरमान आनी महिमा तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. पेज नंबर 15.
देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सटवंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकां आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुटवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान ओत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयचवेच्या भावाताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. पेज नंबर 17. पळयात ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया. D7 पेज 50.
प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा सांत अगाताच्या पुर्बे दिसा देवीक संस्कार घडून हाडटा तो आमकां एक सारकी उजवाडावूं आनी उच्चांत पेटोवं अशें आमी सदांच कोतकोतीत पवित्र ओत्रेकांनी आनी चुबां बऱ्या करण्यांनी बरो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार म्हणटोच फाल्यां मिसाक हात जाता जाल्यार मिसा आमचे गोंयचेन सदांचे परी 7, 8, 1:15 मागीर वावराडी आसात कातोलीक तांकां मीस आनी मागीर सांजे 6 वाजता. फाल्यां कुमसारां आसतलीं 5 ते 6 वाजता आनी त्या उपरांत मागीर एडोरेशन ह्या हितूंत हॉलांत चलतलें. तुमी वांटो घेवचो म्हूण मागता. पेज नंबर 19. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आंब्या सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मन तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचात मीस संपलें. श्रोता गीत गावया. T56 पेज 227. आमी लुती सायबींचे मागणी करतले. पेकोणी पासत जांकां दिमी घालूंक जाय ताणें दिमी घालची. हांव म्हणटा मागीर म्हजे फाटल्यान तुमी म्हणात. ओ सदांच निश्कळोंक आंकवारी काकलुतीचे माये पिडेवंतांचे भलायके पातक्यांची शारातीन दुखेस्तांची बुजवणारीन तूं आमच्यो सगल्यो गरजो सगले आटेविटे सगले कोश्ट जाणाय. म्हजे सवे तूं दोयेन पडे दीस दोलींत दिश्टी पडून ती दोल एक पवित्र सांतवार करूंक तुका मानवलें. ह्या जाग्यार पावून तूं तुजे उपकार सगल्यांक फावो करताय आनी खूब पिडारोग संस्थोल्यांक तुवें पेकोणी फावो केल्याय जावं कुडी वाटेन ओत्मीक वाटेन. ह्या बसत हांव पूर्ण विस्वासान तुज्या आवयपणाची विनोती हांव दिवंक येता. मोगाळ माये म्हजो आवडो फावो कर. तुज्या देण्यांक उपकारी जावन हांव तुजे शेगूण जियोंक वावुरतलो. ह्या वरवीं एक दीस तुजी महिमा हांव बगूंक पावूं आनी सासणांच्या सासणांक तुजी किर्ती वाखाणूंक पावूं. आमीन.